Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. The Bharatiya Janata Party Goa State Executive Committee meeting held in Panjim focused on organizational strengthening and election preparedness. Senior leader Damu Naik called on party workers to intensify ground level efforts with his Sala Uta Sazwa message while setting a target of 40 seats with confidence in a strong 30 plus performance. अध्यक्षीय भाशणान आम्ही मंत्र दिला की 27 आम्ही 30 जिखपा खातीर आमचे भितरले सगळ्यांनी एकजुटीन काम करपाक जाय. प्रत्येक पदाधिकारी त्याच बरोबर स्टेट एक्झिक्युटिव्हचो सदस्य आसूं किंवा मंडळाचो सदस्य आसूं किंवा तो बुथाचो सदस्य आसूं तांच्या खातीर ही जबाबदारी. आम्ही काम कितें करपाचें त्याही पेक्षा ह्या संघटनाच्या भितरलो अनुभव आशिल्ल्या प्रत्येकांनी कामाक झोकून दितना प्रवास करपाक जाय. केंद्रान दिल्ले आमकां ज्यो ज्यो योजना आसात, अभियानां आसात, ती अभियानां आमकां सकले स्तरा पर्यंत पावोवपाक जाय. आनी मागीर तातूंतल्यान एक सगळ्यांत बरें म्हटल्यार जें लोकांक पर्यंत पावोवपाचें साधन म्हटल्यार मन की बात. त्या मन की बाताचो कार्यक्रम हो सगळ्यांनी आयकुचो. त्याच बरोबर माननीय नरेंद्र मोदीजीन ते मारिल्लो उलो आनी ज्या ज्या जाग्याचेर आमी पावना अशे अनेक गोष्टी आमकां खबर आसना अशे अनेक व्यक्ती ह्या हांकां त्या माध्यमांतल्यान आमकां आयकुपाक मेळटा. ताजो फायदो करून घेवपाक जाय आनी त्या खातीर मन की बात रीच वाडोवची अशेंय सगळ्यांक आवाहन केल्लें गेलें. आमी त्या निमतान भितर गोंयचो बाळकृष्ण अय्या काणकोण किंवा सागर नायक मोळे आडपय किंवा लांजेकर म्हापशा अशे अशे अनेक जे कलाकार आसात किंवा जाणी काम केल्ले क्षेत्रांतले तांकां त्या निमतान भितर तांकां सन्मान करपाचें भाग्य आमकांय बी लाभलें. कारण तातूंत भितर माननीय नरेंद्र मोदीजीचो वांटो खूब आशिल्लो. ह्या स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मिटिंगेन एक कंडोलन्स मोशनूय मूव जालें आनी तें म्हटल्यार आमचे बहुजन समाजाचे नेते तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे आमदार फोंडा मतदारसंघाचे श्री रवी नायक आनी त्याच बरोबर कलंगूट मतदारसंघाचे आमचे अध्यक्ष आशिल्ले माजी ते यशवंत कानोळकर, परेश नायक जे जिल्हा पंचायतीचे मेंबर आशिल्ले आनी अन्य हांकां सगळ्यांक श्रद्धांजलीचो ठराव हांगा जालो आनी सगळ्यांनी एक हांगा श्रद्धांजली वारली. आमचे 3 डिस्ट्रिक्ट जाले. 31 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाल कुशावती जिल्ह्याची निर्मिती जाल्ली आनी तो जिल्लो अस्तित्वांत आयलो. आमच्या संघटनेच्या माध्यमान सुद्धा आता 3 जिल्हे जावप हेंय आमच्या खातीर एक पर्वणीच. आनी त्या अनुसार उत्तरेचो जो आसा तो जिल्लो आसाच पण दक्षिणेच्या जिल्ह्यां भितर 5 मतदारसंघाचो कुशावती जिल्लो आनी त्याच बरोबर 15 मतदारसंघाचो दक्षिण जिल्लो हाजे दोन्ही अध्यक्ष म्हणजे अनुक्रमे उत्तरेचो दयानंद कारबोडकर, दक्षिण गोंयचो शर्मत पै रायपूरकर आनी कुशावतीचो प्रभाकर गांवकर हांकांय बी सन्मान पुष्पगुच्छ दिवन सन्मान करून तांकां फुडल्या कामा खातीर तांणी झोकून दिवपाचें आयच्यान तांकां आव्हानूय केल्लें आसा. आमचो एक ज्येश्ठ नागरीक प्रकोष्ठ हो स्थापन जाला. अशें भारतीय जनता पार्टीचे अशे 12 प्रकोष्ठ आसात पण त्याच बरोबर ह्या वेळाचेर ते प्रकोष्ठ 20 पर्यंत व्हरून वेगळे हातूंतल्यान तांकां फुडें व्हरपाक लागून प्रोत्साहीत करप आनी व्यक्तीक काम आनी त्याच बरोबर पद ह्या न्हयान तांच्यांनी सकले स्तरा पर्यंत सगळे उपलब्धी पावोवप ह्या तातूंत अंतर्भूत आसा. माननीय सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर हांणी सुरू केल्ली एक स्कीम जी आसा ती आमची एक युनिक सेलिंग प्रॉडक्ट आसा जी इतली 25 वर्सां चलता आनी ताका ह्या वर्सा 25 वर्सां पूर्ण जाता जी 2000 सालान एक्चुअली अनाउन्स केल्ली आनी 2001 ती सुरू जाल्ली. ताका 25 वर्सां पूर्ण जाता. ती म्हळ्यार दीन दयाळ सामाजीक सुरक्षा योजना. आनी ह्या सगळ्या संदर्भांतल्यान खुबशे लोकांक भारतीय जनता पार्टीच्या सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर आनी ताणें केल्ल्या ह्या स्किमीचो लाभूय मेळिल्लो आसा आनी तातूंतल्यान भारतीय जनता पार्टी कडेन तांची नाळ घट जाल्ली आसा. त्या निमतान तोय एक गौरव केलो गेलो आनी ह्या ज्येश्ठ नागरीक सेलाच्या हातूंतल्यान ती फुडें व्हरप आनी अनेक स्किमी आमचे कडेन पावोवप हें ताचें उद्दिश्ट आसा. आज एक राजकीय ठराव हातून मांडटना पयलो ठराव 2 ठराव मांडले. तो पयलो ठराव पॉलिटिकल रेजोल्युशन जें माननीय श्री नरेंद्र मोदीजी हे आमकां 12 वर्सां ऑफिस म्हणजे जे ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह हातूंत भितर देशाचो कारभार सांबाळपा लागून तांच्यांनी सुरवात केल्ली
तो दीस ताका 12 वर्सां पूर्ण जाता, एकटो पूर्ण जाता. लॉंगेस्ट सर्विंग प्रायम मिनिस्टर म्हणजे जांचे जवळ जवळ आता 4400 दिवस क्रॉस जाले आणि ते आता आनी एक विक्रम करपाचो हातून भितर आसा, मार्गार आसा. कारण एक बरें प्रशासन, कल्याणमयी स्किमीचें सरकार आणि विकासाचें सरकार ताणें दिल्लें आसा. तो ठराव श्री सदानंद शेठ तानावडे हांच्यांनी मांडलो आणि ताका अनुमोदन दितना आमचे मंत्री श्री रमेश तवडकर बाब हांच्यांनी तांकां अनुमोदन दिलें आणि दुसरे अनुमोदक म्हणून श्री मोमीन गुदिनो पंचायत मंत्री हांच्यांनी जोर दिलो. आणि हे अनुमोदन जाले नंतर हो ठराव पारीत करपा लागून मांडले नंतर सगळ्यांनी एकमुखान हो ठराव ताळ्याच्या गजरात पारीत केलो. दुसरो ठराव जो आशिल्लो तो भारतीय जनता पार्टीच्या आमच्या गोवा स्टेट असेंब्लीच्या इलेक्शनाच्या संदर्भात जे आमचे 2027 जावपा आसा तातूंत कला उरता सज्ज व्हा ह्या मंत्रा सकट आमगे ठराव मांडलो आणि तो ठराव मांडपी श्री विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर हांच्यांनी मांडलो आणि ताका अनुमोदक दिवपी संकल्प आमोणकर बाब आशिल्ले आणि त्याच बरोबर श्रीमती दिल्या लोबो हांच्यांनी तांकां दुसरे अनुमोदक म्हणून मान्यता दिली. हो ठराव जेन्ना कार्यकर्त्यां कडेन जेन्ना मांडपाक घेतलो तेन्ना सगळ्यांनी ताळ्याच्या गजरात आणि जोरदार घोशणा सकट हो ठराव पारीत केलो आणि एक मुखान हो ठराव पारीत जावन येणाऱ्या 2027 30 हो नारो हो आमी घट धरून कार्यकर्त्या कडेन पर्यंत पावप किंबहुना दिसत कित्याक आमी सगळे कडेन सगळ्या 40 मतदारसंघात आमचे संघटन जे आसा ते पूर्णपणे घट करून 40 मतदारसंघ भक्कम करपाची आमची मोख आसा ती आमी फुडें व्हेली. सिद्धार्थ कुंकळकर आमचे सरचिटणीस हांच्यांनी येणारे जे कार्यक्रम आसात त्या कार्यक्रमाचे रूपरेषा मांडली, ज्या हातून भितर अनेक कार्यक्रम आमकां दिल्ले आसा. आउटरीच प्रोग्राम आसतलो, योग दिवस आसतलो, ताजे नंतर परत रिपीट करता मन की बात आसतले, परत आमची फुडले जयंतीच्या दिवसाच्या निमतान फुडले किंवा माननीय नरेंद्र मोदीजींचो येणारो वाडदिवस जो 17 सप्टेंबर ह्या दिवसा आसा त्या दिवसाचो सेवा पखवाडा आसतलो. हांचे कार्यक्रमाच्या निमतान लोकां मदीं वचून तातूंत जनजागरण करतना आमचे भितर तांकां जोडून घेवपाचो कार्यक्रम आसा तो फुडें व्हेलो. ह्या सगळ्या हातूंत भितर आमकां मागीर ज्येश्ठ अशे मार्गदर्शक आमचे नेते आणि खासदार श्रीपादजी नायक भाऊ हांच्यांनी आमकां मार्गदर्शन केलें आणि ह्या सगळ्या आयच्या बैठकीच्या निमतान आमी फुडें कशें वचपाचें आणि एकंदर अनेक वर्सां ह्या राज्यान भितर भारतीय जनता पक्ष जसो वाडीक लागलो तातूंत भितर कार्यकर्त्यांचो सहभाग आसा. कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर आमी फुडें वता आणि त्या खातीर तुमी कार्यकर्ते हे आमचे सेनापती आसा हो मंत्र म्हणून तांकां सगळ्यांक उर्बा दिली.